हे आमच्या म्हापसा बाजारातली एक एंट्री बाटा शोरूम सिरसाट बिल्डिंग JK वायन शॉप आहा थंयसर हे पळय जाला पळय हालींच हो रस्तो केल्लो. हेच्या पयलीं हांगासल्यो फातरी फुटात आसताल्यो, उदकाचे पायपलायन लिकेज जाताल्यो आनी आतां परते फुटपाक स्टार्ट जाल्या पळय फातरी. राती फातर फुटल्या म्हणजे तेजे पळय हाडां बिडां सगळें दिसता भितरले सरयो बी सगळ्यो दिसता हेज्यो. आनी आतां कितें जाता पळय गाडयो जेन्ना भायर सरता तेन्ना प्रॉब्लम जाता आनी कोणी तर हांगासर कळपाक लागून कित्याक तेजे वरसून जर गाडयो वतात नाल्यार टू व्हिलर वतात तो फातरी सकयल भितर वयतलो की आतां वयल्या वयर आहा. ही आमची कामां अशींच हेच्या फुडें सुद्दां अशींच सकयल आहा. तुषार बाब हेजेर कितें म्हणटाय तूं? हे पळय हें आतां आमी पळयता न्हू फाटल्या फावटी सुद्दां हांगासर अशेंच फुट्टालें आनी आतां रस्तो करून परते तेंच जालां राती तें फुटलां आनी कोणी तर आतां एक बऱ्या मनशान तें घातलां कळपाक लागून कितें तेजे वरसून गाडी वतात जाल्यार ती फुट्टली. तशेंच म्हाका अशें सायडीच्यो सारक्यो ना आतां गाडयांकूय त्रास जाता पळय. तूं कितें म्हणटा हेजेर? म्हणजे ते म्हाका अशें दिसता आतां ह्यो स्लॅब्स आसा ह्यो वेवस्थीत ना. म्हणजे तेजे सिमेंट म्हणजे जे मिक्सिंग आसा पळय ते वेवस्थीत नासल्या लो क्वॉलिटीच्यो त्यो फातरी आसा म्हणून हे अशा प्रकारच्यो फातरी पुन्हा पुन्हा फुट्टा. तेन्ना म्युन्सिपाल्टीन अश्यो ह्यो फातऱ्यो काडून ताका लोखंडी ते ग्रील स्ट्रॅप ते आसता ग्रेडिंग त्यो घालूंक जाय तेन्नाच ते टिकाऊ उरतले. आतां आमी पळयता की हो जो फुटपाचो जो प्रकार आसा हो सातत्यान कितकीशींच वर्सां जाता. फातर रिप्लेस केली पुन्हा म्हाज्या मागले आसता तेन्ना तेजे खऱ्या अर्थान बरो वेगळो विचार करून बऱ्या क्वॉलिटीच्यो फातरी किंवा ते लोखंडी घालतात आयज तशा प्रकारच्यो त्यो घालूंक जाय तेन्ना तो प्रश्न सुट्टलो. कित्याक आतां आमी एकदां पळयतात की कोणाची स्कुटरी भितून टायर शिरको शकता किंवा कोण चलत वचणारो आसतलो तेजो पांय वचूंक शकता भितून. तेन्ना म्युन्सिपाल्टीन त्यो जाता तितके बेगीन रिप्लेस करच्यो आनी ताका म्हणजे वेवस्थीत बऱ्या क्वॉलिटीच्यो तेंच्यांनी स्लॅब घालच्यो आनी हो विशय तेंच्यांनी सोडोवचो. आतां खरें कोण येतो एक तो दांडो घालून ताका जे कपडो बांदला त्या व्यक्तीचे धन्यवाद मानया कित्याक तेणें हो डेंजर गोश्ट लक्षांत घेवन तेणें लोकांक सतर्कतेचो असो इशारो त्या ठिकाणी लावन दिल्लो आसा. तेन्ना म्युन्सिपाल्टीन अशा गोश्टींचो जास्तीत जास्त वेळ न काडटा बेगिनान बेगीन तेंच्यांनी त्या ठिकाणी त्यो फातरी घालच्यो. आतां आमचो तुषार टोपले उलयला सारके ते फातरी फुटात आसतात. हांवें खूब कडेन दाखयला जेन्ना नेवे फातरी घालता सकाळीं घातल्यो 4 वरांनी फातरी फुट्टा. ह्यो सुद्दां हांवें दाखयला कितें खूब कडेन दाखयला. आतां ह्यो आतां म्हाका अशा पयलींच्यो नेवळ्यो दिसना त्यो रस्तो केल्या उपरांत तेज्या पयलीं हांगा फुट्टाल्यो अशें खूब कडेन आहा म्हापशान. हें सामकें डेंजरस आहा. हें दिसता पळय काय बरें आतां म्हापशें पळय हें जाता इतलें बेगीन मातशें बऱ्यो फातरी घाला हाडून हांगासर नाल्यार तुषारान सांगलां तशें हांगासर ते लोखंडाचे ग्रील लीड म्हणटात त्यो